देवाचे उतर ह्या नियाळमाळांत सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। आमकां सगळ्यांक व्हडलें नांव जोडूंक जाय, हो जावन आसा आमच्या जिविताचो मुखेल लावंडो पॉप्युलॅरिटी। पूण जायते पावटी फामाद जावचे खातीर आमी जायते वायटूय करतात। आमी वायटाच्या रस्त्यार चलतात, वायट प्रिंसिपल, वायट नीती आमच्या जिवितांत आमी जोडून घेतात आनी आमकां ताचें केन्नाच दूख दिसना। पूण आयज जेजू आमकां सांगता तो ह्या संवसारांत आयलो असली पॉप्युलॅरिटी घेवंक न्हू, तो आमच्या संवसारांत आयलो पातक्यांचो मोग करूंक, बरी खबर आनी शांती आमकां दिवंक। तो ह्या संवसारांत आयलो ताच्या बापाची खोशी करूंक आनी ताचे मिसाव पूर्ण करूंक। हे मिसाव तो आयज आमकां भेटयता। आमच्यान हे मिसाव संपूर्ण करूंक जाता वो जायना हाचेर आमी निर्णय करुया आयच्या शुभवर्तमानाच्या आदारान। आयज जेजू एका पातकी मनशाक ताचो पाठलाव करूंक आपयता आनी मनशाचो जांव जावन आसा माथेव, टॅक्स कलेक्टर। तो ताका बेश्टें म्हणटा, फॉलो मी, म्हजो फाटलाव कर। रोकडोचो माथेव सगळें सोडटा, जेजूच्या फाटल्यान चलता। टॅक्स कलेक्टर वो दंड वसूलदारांक समाजान एक बरें नांव नासलें, कित्याक ते पातकी, तांच्या राष्ट्राचो ते मोग करिनात। मॉरली सारके करप्ट मनशां, कित्याक ते सदांच दुसऱ्या वायट मनशांच्या संघातान वावरतले। आनी तिसरें म्हटल्यार धर्मीक ते नितळ आसूंक नासले, तांचे आत्मे मेळे जावन गेल्ले। पूण ह्या सारक्या वायट मनशाक जेजू आपलो फाटलावदार जावन आपयता। जायत्या लोकांक हे थटकता, पूण जेजूक जाणा जावन आसले तो कितें करता ते। ताका मनशाचे काळीज चड म्हत्वाचे, जे भायल्यान दिसता तें न्हू। आनी रोकडोचो माथेव आपले सगळे सोडटा, जेजूचो मोग करता। ताका म्हणटा, सोम्या तूं आयज म्हज्या जिवितांत भितर सोडला, हांव आयज चड खोशी, म्हज्या पाटके जिवीत हांव सोडटा आनी तुजो बरो अनुयाय जावंक हांव मुखार येता। तो सगळें सोडटा, पूण आपलें पॅन मात आपल्या हातीन घेता आनी ताचो फाटलाव करता। आनी आयज आमकां तो एक बरें शुभवर्तमान बरोवन दिता। म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणांनो, जेजू आमकां आपयता, यो म्हज्या फाटल्यान। पूण खरेंच काय ताचो फाटलो आमकां करूंक जाता? आमचो पयलो पाप सायब बेनेडिक्ट 16 म्हणटा, जर तुवें देवाची खोशी तुज्या जिवितांत केली जाल्यार तूं सारको शुअर जा, तुजो निमाणो विसो तुका जरूर मेळतलो। पूण ह्या देवाचो तूं खरोच मोग करताय, ताच्या मोगाक तूं समजून घेताय वो ना? मागुया। मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव।